सोमेस्त गोंयकारांक आमी आरजी स्विंडनाक सुद्या आरजी पार्टीक सपोर्ट करपी सपोर्टर तुमकां सगल्यांक आयज देव बरें दीस आवडतात आनी हांगासर आमी एकठांय जाल्यात आमचे गोंयच्या पासत वावुरतल्यांक सपोर्ट दिवपाक आनी हाच्या वयर तुमकां सुबेज म्हायती दिवपाक आमचो प्रेसिडेंट आरजी पार्टीचो प्रेसिडेंट स्विंडनाक सीओ बाब तुमकां हाच्या वयर सुबेज म्हायती दितलो. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस आवडटा. तुम्ही पळयलां आसतले हे आमचे सगळे आरजी मोगी आसले आसा आनी हेचे फुडें आसतले. तुम्ही जाणा आता पार्लमेंटाचे इलेक्शन आसा आनी आमची पार्टी आरजीपी दोनूय सिटां बसलेले आसा आनी ते कित्याक बसले आनी कित्याक बसोंक पडले थोडीच तुमकां म्हायती दिता. मोगाच्यान 60 वर्सां जालीं गोंयांत पार्लमेंट इलेक्शन जाता, आमचे MP वयता आनी एक जाप काडना आसतना परत ते आपल्याची 5 वर्सांनी आपल्याचे सीट बसयता. हे पावटी आमकां संदी मेवल्या. गोंयची निजाची पार्टी आरजीपी बसल्या आनी ही आरजीपी बसल्या म्हणून तांचे सगळे भायर सरलेले आसा. कित्याक जी स्कॅमां ते कोत्ताले, जे ते दलालपणां कोत्ताले, जे गोंय आमचे विकताले ते सगळे ह्या आरजीपी पार्टीन तेंचे भायर काडलेले आसा. हेचे फाटी केन्नाच कोण उलय नासले. गोंयच्या पासत गोंयचे लँड प्रोटेक्शन बील, गोंयचे आमचे जमन्यो, गोंयचे आमचे जागे, कम्युनिटात लँड, आमकां नोकऱ्यो, प्रायव्हेट सेक्टराचेर आमच्या नोकऱ्यो, गोंयकारांक नोकरी रिजर्वेशन केन्नाच खंयच्याच पक्षान उलोवना. कारण ते फकत वोट बँकाचेर आसा. पण आमची पार्टी नीज गोंयकारांची पार्टी सदांच उलयता ड्युअल सिटीजनशीप आमच्या पासत आनी स्पेशल स्टेटसा पासत. कित्याक हेचे फुडें जायते उलोवन गेले आमच्या गोंयान स्पेशल स्टेटस दितले म्हणून. वयर सरकार आसतालो काँग्रेसाचो, सकयलूय आसतालो काँग्रेसाचो, केन्नाच कोणाक दिवंक जावना. आता बीजेपी सकयल आसा, वयरूय आसा, तांकोणय दिवंक जावना. फकत ते आमकां इलेक्शन येता आनी आमकां फटयता. गोंयकारांचो तुमी बारीक चिंता, हे पार्टयांनी नॅशनल पार्टयांनी आमकां गोंयांक कितें आमकां दिलेलें आसा पळय ते, कितें गोंयचे पासत दिलेलें आहा पळय ते तुमी बारीक चिंता. नाजाल्यार तेंचो मॅनिफेस्टो तुमी पळया. गोंयच्या पासत तेंचे कितेंच बरयलेलें ना. कित्याक ते गोंय निवडून येता जायत पूण तेंचे रिमोट कंट्रोल दिल्लीक आसता. तांकां एक ना डिसिजन तांकां दिल्लीक घेवचें पडटा. आमचो MP जालो जाल्यार तो गोंयचो मोग राग घेवन पार्लमेंटान उलयतलो आनी आमचे गोंयकारांचे इश्यू जावं ते CRZ, जावं ते नुस्त्याचे, जावं ते ड्युअल सिटीजन सगळे तो थिंगा उलयतलो. ताका लागून तुम्हाला मागता तांकां एक चान्स दिवचो. बी टीम म्हणून तुम्ही जायते जाणांनी सोशल मिडियाचेर जायत्यांनी व्हिडिओ काढलो पण एकल्याच्यान पासून प्रूफ करूंक जावना आरजी आमची बी टीम म्हणून. जायते जाण योग्यकून व्हिडिओ काडूंक लागले. आमी सपोर्टर आहले, आमी आरजीक पयशे दिले. हांवें जाल्यार केन्नाच हे सपोर्टरांक पळोवंक ना, नाजाल्यार तेंचे आमी पयशे पळोवंक ना. दिले आसतले आनी जायते जाण दिता तांकां हांव आरजीच्या सगळ्याच्या वांगड्याच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. पूण ह्या थोड्यांक हांव विचारता, तुमकांच खबर नासतलें तुमी कोणाचे पळयते, काँग्रेसाचे, बीजेपीचे वो आतां आरजीचे तुमी ना जाल्यार फुडल्या इलेक्शनाक तुमी घडया TMCचे नाजाल्यार आपाचे आसचे पडले. कित्याक तुमी सगळे पार्टयान भोंवन तुमी पळयले. ताका तुमकां तुमच्या लिडरांचेर ट्रस्ट ना. आमकां आमच्या लिडरांचेर ट्रस्ट आहा. आमी लिडर जाणा ते गोंयचे पासत झुजता, गोंयच्या नागरिकां पासत झुजता, जमनी पासत झुजता. आमी परदेशांत पावले कारण हे काँग्रेस आनी बीजेपीक लागून. नाजाल्यार गोंयांत आमी सुसेगाद नोकरी आमकां मेवतले आहली, गोंय आमचे धंदे आसतले आहले. आतां गोंयकारांचे कांय चलना, फकत चलता भायल्यांचे. कित्याक गोंयांत गोंयकारांक खूब हाडीन दवरूंक ना. कित्याक एक पासून बील ना गोंयकारांक, गव्हर्मेंट सेक्टरांत बील पास करूं ना की उमकी पर्संटेज गोंयकार ह्या धंद्यान आसोंक जाय म्हणून. ताका लागून मागता हे आरजीपी स्विंडन आमची कमिटी आसा, ही स्ट्रॉंग कमिटी आसा. हेचे फुडें आमी सदांच आरजीपीक सपोर्ट करतले आनी हे डिसिजनाक आमी वेलकम करता आनी मागता सगळे गोंयकारांतान धर्म सोडून आरजीपीक आनी आमच्या फुटबॉलाक तुम्ही वोट मारचो. गोंयची पार्टी गोंयची पार्टी